आनी तांकां आमी चालले की आतां पयर एक अनाउन्स केला ते टुरिजम बील म्हणून, सो ते बील इंट्रोड्यूस करतले काय म्हणून. ते आतां तरी सद्याक ते कांय सांगिना, पण लास्ट टायमाचे भशेन म्हणल्यार हेच्या पयलीं केल्लें आसा. भूमिपुत्र बील हाडले, लास्ट मोमेंटाक हाडले, डिस्कशनाक बसून सारकें मेळोना आनी ते पास केले. काय तशेंच कितें हाडपाक सोदता. सो अशी आनी कितली बिलां येतली ती आमकां खबर ना, बट आतां सद्याक जे बिजनसाचेर घातलेले आसा, टेबल केल्ली आसा तितलीच आसा. खुबशी एमेंडमेंट्स आसा. ती एमेंडमेंटान कितें चेंजीस जातली ती आमकां मागीर कळटली, पण एमेंडमेंट तेंच्यांनी नोटिंगाचेर घातलेले आसा. तशेंच बाकीचे बजेटरी डिस्कशन जे आसा ते बजेटरी डिस्कशन फॉर 3 दीस दितले म्हणून सांगला. आमी तेंचे कडेन मागलेलो की एवरी पार्टी जो आसा रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ताका एटलिस्ट 1 आवर तरी आमकां डिस्कशनाक जावचें म्हणून. तुमकां खबर आसा की गोंयभरान कितलेशे विशय आसा जे विशय खरें म्हणल्यार आमकां मांडपाक जाय आनी बजेटरी हेजेर आमकां ते मांडपाक खुबशे प्रमाणान मेळटा. पण तितूनय तेंच्यांनी सांगलें की आमकां हाफ एन आवरूच टायम मेळटलो पार्टीक म्हणून. सो हो टायम म्हाका तरी दिसता की खूब कमी आसा, कारण गोंयचे प्रत्येक काना कोपऱ्यांतले जे विशय आसा ते आमकां त्या अर्द्या वरान तरी मांडपाक मेळना. सो एवरी पार्टी हॅज देअर आयडियोलॉजी आनी ते आयडियोलॉजी प्रमाणे ते इश्यूज आमकां मांडपाक जाय. पण खबर ना आयज सरकार कित्याक भियाला इतलो की ते 1 वराचे आमी तांकां मागीर म्हटलें की एटलिस्ट 45 मिनिट्स तरी आमकां दिवपाचें म्हणून की आमी तितून डिस्कशन करूंक मेळटा. तुमकां खबर आसा की अर्द्या वराचे वयर गेले जाल्यार मागीर रोखडेंच कट ऑफ करता. सो अशी खुबशी गोंयचे इश्यूज आसा. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयांत सद्याक फ्लडिंगाचो झोन जाल्लो आसा ऑल ओव्हर गोवा. तुमी पावसाळ्या आतां पळयला आसतले प्रत्येक कडेन कितें ना कितें हें चालूच आसा. सो हेजे बाबतींत आमी जे सरकाराचे जे तेंच्यांनी जे पयलू डिसिजन्स घेतलेले, जावं ते 39A डिसिजन, जावं तो 17(2) डिसिजन, अशे कितलेशे डिसिजन्स घेतलेले हेजे बाबतींत खंय ना खंय आमकां तेजे सरकाराक धारेर दवरपाक जाय आनी सरकाराकूय कळपाक जाय आनी सरकारूय रियलायज जावपाक जाय की आयज समज आमी चिंतना की फुडले जे आमचे पर्यावरण आसा ते राखपाक जाय, नाल्यार केन्ना कितें जायत नेमना. की लोकसभा असेंब्ली जेन्ना जाली तेन्ना तुमी इंडियन आसा तांकां सपोर्ट करूंक जाय, तुमी इंडिपेंडंटली करपाक. सो असेंब्लीन आमकां तुमी तेंच्या वांगडा दिसतले काय तुमी असेंब्लीन इंडिपेंडंट? पळय आमी इंडिपेंडंटली जावं असेंब्लीन येयल्या गोंयकारांचो आवाज घेवन, आनी हो गोंयकारांचो आवाज प्रत्येक गोंयकार जो बारीक समाजाचो गोंयकार, बारीक गोंयकार आसा तेंचो आवाज आमी विधानसभेन मांडटा. आनी जेन्ना पयल्या दिसा पासून हांवें विधानसभेन एंट्री मारली तेन्नाच सांगलेलें की आमी आमची जी आयडियोलॉजी आसा ती राखून आमी आवाज काडटलो आनी तो आवाज फुडें व्हरतले. आतां इंडिया अलायन्स काय बाकीचे अलायन्स ते दॅट इज डिफरंट, बट रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जो आसा तो एक आयडियोलॉजी घेवन आसा आनी आयडेंटिटी जी आसा गोंयकारांची आयडेंटिटी अस्मिताय आसा ती राखपाक लागून फुडें चल्लेलो आसा. आनी थंय आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. फाल्यां ते खंयचोय पक्ष आसूं आमी ते कॉम्प्रोमायज करपाक येयल्ले ना. आमचो आवाज आनी लोकांचो जो आवाज आसा तो लोकांचो आवाज ह्या विधानसभेन मांडपाक येयल्ले. सो तुमी युनायटेड आसतले. पळय कशें आसा, गोंयचे जितले विशय आसा जावं गोंया खातीर जे बरे विशय आसा त्या विशयान आमी वांगडा येतले. पण जेन्ना आमच्या आयडियोलॉजीचे आनी आमचे जे विशय आसा तितून आमकां खंयच्याच पक्षान हेच्या पयलीं सपोर्ट केल्लो ना, पण आमी तो मांडपाक एवरी टायम हांव मांडटा आनी हेच्या फुडेंय मांडटलो. सध्या म्हाजे खातीर मिटींग चालू प्रवाह कमिटीची गोंयांत जाली, कर्नाटका, महाराष्ट्रान जाली आनी बेंगलोर काल मिटींग जाली. दुसरें इन्सिडंट जालो गोंयची कदंबा बस तेंच्यांनी कर्नाटकान हाडिल्ली पॅसेंजर सगळे येताले गोंयांत आनी तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो. कशें करून पळय कशें आसा, आयज गोंयांत त्या पद्दतीन प्रोटेस्ट जायना, मात भायर कर्नाटका तुमी पळयला आसतलो प्रोटेस्ट जाता. आनी म्हाजे बाबतीन जे आमचो सरकार सिरियस आसपाक जाय आसलो तो सिरियस तरी म्हाका तरी दिसना. कारण जेन्ना कमिटी फॉर्म जाली, जेन्ना हावस कमिटी फॉर्म जाली, म्हाजेक लागून स्पेशल कमिटी फॉर्म जाली, तेज्या नंतरच्यान एकूय मिटींग जाल्ली ना. पयलीं एकूच मिटींग जाली आनी मागीर एकूय मिटींग जावना. सो ह्यो मिटींग कित्याक जावंक नये, खरें म्हटल्यार मिनिस्टरान जो चेअरमॅन आसा तेंच्यांनी आन्सर दिवपाक जाय आसलें. मात प्रवाहाच्या थ्रू आतां ते हें करता, इन्स्पेक्शन करपाक सोदता आनी तुमी पळयता आसतलो ते सायडीच्यान ते इतलो बोवाळ घालता आनी तेंचे सीएम बसून आसा तो प्रायम मिनिस्टराक वचून मेळोन येयलो. कर्नाटका सीएम प्रायम मिनिस्टर व्हेरी एग्रेसीव. आमचो सीएम अजून पर्यंत ते पयलू स्टार्टींग केलो मागीर थंड पडलो. आयज ते आपणाचे म्हणटा फूल प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. म्हटल्यार आयज आमचो सरकार जो आसा तो डबल इंजीन आसून बसून खंय ना खंय फाटीं उरलेलो आसा. हांगा गोंयांनी बीजेपी आसा, सेंट्राकूय बीजेपी आसा, तरी पूण फाटीं उरलेलो आसा. अजून पर्यंत आमी थंय कर्नाटका तो प्रोजेक्ट कितलो खंय पावला, कितें जाला तो अजून पर्यंत त्या लेवलार पळोवंकूच ना. आमी मागलेले की हावस कमिटीचे मेंबर्स जे आसा अलॉंग विथ हावस कमिटी मेंबर्स थंय आमकां सायटीर वचून पळोवपाक जाय कितें तरी घडलां, लोकांक कळपाक जाय कितें तरी घडलां म्हणून. मात अजून पर्यंत तें जाल्लें ना. आनी ते जेन्ना कंप्लीट करतले मागीर बोवाळ मारून कांय फायदो ना. कित्याक मागीर आमकां कोण स्टे बसून दिवची ना, कांयच जावपाचें ना. कित्याक आयज खंय ना खंय सीएमान सारको सिरियसली पळोवपाक जाय. कित्याक उदक समज बंद जालें हेजे फुडें तुमी पळयलां आसतलें कितले लोकांक उदक मेळनासलें. उदक बंद जालें नाल्यार ते येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जालें. काल एक इन्सिडंट मांडवांत जाल्लो आवय आनी पूत
वॉल पडून त्यापेक्षा येऊनच पडून तुम्ही कम्प्लिटली गव्हर्मेंटाक रिस्पॉन्सिबल पळय. जाता मॅटर गव्हर्मेंटाक तुमकां पेंडींग हय पळय आतां कशें आसा तुमी पळयता आसतलें आख्खे गोंयभरान कितलेशे डिजास्टर जायत आसा आनी डिजास्टर जाले आयज खरें म्हटल्यार ती खूब दुखद घटना आसा जी आमच्या मंडूर गांवांत जाली आनी अशें घडपाक जायनासलें पण जेन्ना एक वर्स पयलू तेंची एक आनीक वॉल पडलेली मातयेची वॉल पडलेली आनी ताजो सगळो प्रोसिजर जो आसा तो डिपार्टमेंट वायज तो प्रोसिजर केलो पण ओन्ली थिंग जो पयशे रिलीज जावपाक जाय ते रिलीज जाल्ले ना आनी अशें तेंचेच न्हू अशें कितलेशे जाणांचे हांव विजीट करता खूब जाणांचे पयशे रिलीज जाल्ले ना आमी एक डिजास्टर मॅनेजमेंटाक घातलें की बेगांचे बेगान तेंचे रिलीज करचे ते एक मदीं मदीं म्हणटा की फायनान्शियल अजून पर्यंत येवना आमकां तेका लागून क्लियर जावना मात हितून कशें आसा की फायनान्स जो आसा तो डिजास्टराक तरी डिले करपाक जाय तो धपक्याक दिवपाक जाय आतां एक 10 दीस बीन आसूं 15 दिसां भितर तरी एटलीस्ट क्लियर करपाक जाय फायनान्शियल अप्रुवल दिवपाक जाय मात तें जायना सगळो प्रोसिजर जाता आनी मागीर ते थंड पडटा मागीर डिले उरता सो अशें जावपाक तें फास्ट डिजास्टर म्हटल्यार कितें एक एमर्जन्सी हितून आमी खंय ना खंय तांकां हेल्प हातभार लावपाक जाय तें जायना आनी हेका लागून खंय ना खंय सरकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आयज सरकार कितें म्हणटा आमकां खबरूच ना लास्ट डिजास्टर जालें म्हणटकूच बोवा मारून कांय फायदो ना सो प्रत्येक कडेन डिजास्टराचे खंयचोय मंडूरचो एक जालोच प्रश्न बट आख्खे गोंयभरान कितलेशे अशे प्रश्न आसतले जे डिजास्टर लागून पेमेंट अजून पर्यंत मेळना तांकां आनी तेच जे काम करचे गरीब फॅमिली ते फॅमिली कडेन ते हातभार लावपाक जायनासले त्या कारणाक लागून तेंचे जी वॉल आसा ती बांदूंक जावना ती बाकीच्यो वॉली आसल्यो त्यो तश्योच उरलेल्यो सो रिपोर्ट करून फायदो ना तो रिपोर्टाचो प्रोसिजर बेगीन जावपाक जाय हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयल्लो की तुमचो जो हें आसा तो डिले करपाक ना कितें कंपन्सेशन कितें आसा तें फटाफट दिवपाक जाय थँक्यू थँक्यू